काल इन्सिडंट जालो तेच जाग्यार आज हांव हांगासर आसा. आनीक आतां सांगला ते प्रमाणे आमी सगळे डिपार्टमेंट जे RTO, traffic, police आनी बाकीचे डिपार्टमेंट जे आयज एमर्जन्सी आयज आमी तांकां आपयले आनी ते सगळे हांगा आयले. हांव तांकां काल जाता आनी ते बरें बरें म्हणटा कित्याक हो इन्सिडंट काल जालो घडलो हें आमकां सगळी दुखाची खबर जावन आसा. आनी ताका लागून आमकां हांगासर कितेंय जर जावचें म्हाका तर हांगा डिमांड आसा, सिग्नल जाय नाजाल्यार रोबलर कितें हांगासर घालपाक हायवेर घालपाक जाय अशें तांचो डिमांड आसा. पूण आमी ताका डिमांड केला की आमकां हांगासर सिग्नल येवचें हें सामकें गरजेचें. आनी खरेंच आतांच आमचे भायर सरपंचान सांगलां परत केन्नाच कितेंय जर क्रॉसींग जाता तेन्ना तुमी मातशें पडोवन एक 5 मिनटां पिड्यार जाल्यार आपूण क्रॉसींग करता तेन्ना मातशें प्लीज हांवूय हात जोडून मागता तुमी एक पडोवन तुमी क्रॉस जावा, कित्याक हो इन्सिडंट खंयच्याय टायमार जावपाक शकता. ताका लागून आमी 5 मिनटां लेट जाले आमकां व्हडलो प्रॉब्लम ना, असो इन्सिडंट जावपाक जायना कितें हो जालो म्हूण आमकां दुखा. ताका लागून आयज हांगासर कितेंय तर आमकां आमी ताका डिमांड केला, आमचे ट्राफीक सेलाक सांगलां हांगासर ते पुलीस अरेंजमेंट कर म्हणून हांवें सांगलेलें आसा. म्हूण ते म्हणटा सगलो टायम दवरपाक ताका स्टाफ ना अशें ते अशें म्हणटा. हांव ऑलरेडी म्हाका हांव सीएमा कडेन गव्हर्मेंटा कडेन मागतलो आमकां जाता तितले ट्राफिकान तशेंच आमचे पुलिसेन आमचे स्टाफ एक्स्ट्रा दिवचे, आमचे पडताली बरी व्हडली आनी तशेंच आमचे सेन्सिटीव एरिया जुवारीनगर हांगा आसा ताका लागून आमकां स्टाफ एक पुलीस तर जायच. लास्ट टायम हांवें सीएमाक सांगलेलें म्हाका दिसता थोडोसो स्टाफ आमकां तेणी दिला आनी हाचेर हांवूय आनी कितें जाय जाल्यार हांव ताका सीएमाक सांगून आमच्या स्टाफाक आनी इन्क्रीज करपाक हांव वावुरतलो. आनीक हांव मागता बाकीचे जे जे इश्यू आसा हायवेर आमी आमी आतां पुलिसेक सांगलां, ट्राफिकाक सांगलां की जे हायवेर जे ट्रक आसा जे लॉरी आसा ते थिंगा पार्क करपाक दिनाका म्हणून आनी जाता तितले बेगीन हे जे लॉरी आसा ते काडपाक. सद्याक ऑलरेडी ट्रॅफिक पुलीस लायिल्लो आहा न्हू? सद्याक ऑलरेडी आमी ट्राफीक पुलीस सद्याक दवरलो आसा. पूण ते म्हणटा आपल्या कडेन स्टाफ ना. तुका खबर आसा आतां आमचे फिस्ट आसा तरी आसतना तेणें एडजस्टमेंट करून आयज हांगासर तेणें ट्राफीक दवरलो.